गोयात पाचवो वाघ सापडला पण मेल्ले अवस्थेत। धारबांदोडा साकोड्डेच्या आगलोट गावात पानस वाड्यार रान वाठारान वाघ मेल्ल्याचे दिसून आयल्या। गोयात वाघ आसात हेचो हो पुरावो। गोयचो ज्येष्ठ पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकारान या वाघाच्या मरणाचे कारण सोदून काढचे अशें मागला। गोयचो रानमंत्री गोयात वाघ ना अशें म्हणत येयला। गोयात वाघांच्यो आगळीको घडल्यो काय शेजार राज्यांतल्यान येयल्लो आसतलो अशी बकच्छायो मारता। अदीमदी बिबटे वा वाघ गाय म्हसरांक स्वाहा करतना दिश्टी पडटात वा खंय तरी गाडयेपण आयिल्ले बिबटे पोरां मेल्या उपरांत दिश्टी पडटात। गोंयचो पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकार गोंयांत वाघांचो अधिवास आसा अशें परत परत सांगत येयला। 2009 ते 2019 दरम्यान 5 वाघ मेले अशें केरकर सरान सांगलें। आता परत एकदा वाघ मेल्ले अवस्थेत मेळिल्ल्यान तेणें चिंता उक्तायल्या। उत्तर गोवा वन विभागाच्या धारबांदोडा ह्या तालुक्यान आसपावपी आगलोट ह्या गांवान एक वाघ जो आसा तो अत्यंत कुजलेल्या अवस्थेन मेळ्ळलो आसा। गोंयान वाघ ना अशें परते परते म्हणटात, पूण 2009 ते 2019 ह्या वर्सा 5 वाघ जे आसा ते मेल्ले आसा। आनी आतां परतो एकदा 2026 आमकां एप्रील म्हयन्याच्या उपरांत मे म्हयन्यान एक वाघ जो आसा तो मेल्लेचे तेचे कलेवर जे आसा ते आमकां दिश्टी पडलेले आसा। हांव गोंयच्या वेगवेगळ्या रानांनी फिरत आसता आनी ते फिरत आसतना अशा प्रकारची म्हायती मेळ्ळी की एक वाघ जो आसा तो कुजलेल्या अवस्थेन आगलोट हांगासर पानस म्हणून जो आसा वाडो त्या वाठारान एका खाजगी वन क्षेत्रा भितर ज्या वाठारान हांगासर वन खातें जें आसा सतपालचें त्या वाठारा सावन एका ह्या जंगली भागान हो वाघ जो आसा तो अत्यंत विकल अवस्थेन मेळ्ळलो आसा। आता ताका कोणी मारला काय ताका दुसऱ्या जनावरान मारला हें सांगप खूब कठीण आसा, पूण तेचे दांत जे आसा आनी पंजाची नाखटां जी आसा ती गायब जाल्लेली आसा। गोंय सरकारान बेगोबेग हेची दखल घेवन ह्या घटनेची चवकशी करपाक जाय आनी एकंदर हे वाघ मरपाचें जे प्रकरण आसा ते गांभीर्यान घेवपाक जाय। गोंयान वाघ ना म्हणटात आनी हो 6वो वाघ जो आसा तो परतो एकदा धारबांदोडा हांगासर मेल्लो आमकां दिश्टी पडटा।